मोगाळ इश्टानो, तुमच्या मुखार एक दुखीची खबर दवरता. आमच्या गोंयांत जायतीं चेडवां बायलो रडटात. चेडूं जावन आसा एक बागेंतले गुलाब कशें, फूल कशें. एक चेडूं जावन आसा एका गोरब्याक देवालें देणें. पूण जायते पावटी हीं चेडवां, हीं देवाली देणीं जायते फावट रडटात. आनी हाचें मुख्य कारण जावन आसा आवय बापूय. आनी जायते पावटी आवय आपल्याच भुरग्याक चेडवाक सोतायतात आनी बापूय ओगो रावता. जायते पावटी आवय बापूय चेड्याचो मोग करता, चेडवाचो मोग करिना. चेड्याक फॅसिलिटीज दिता, ऑपॉर्च्युनिटीज दिता, सवलत्यो दिता, पूण चेडवाक दिना. आनी हे भाशेन चेडवां आमची रडटात. चेडवांक ह्या संवसारान वयर चडोंक फुडें व्हरूंक उत्तेजन मेळना, आवय बापायचो सांगात मेळना. आनी जायते पावटी आवयक लागून आवय चेडवाक फसान काजार कोत्ता आनी चेडूं दुखान पडटा आनी नशिबाक रडटा. हे भाशेन हांवें जायत्यो काणयो आयकल्या, म्हज्या दोळ्यांनी हांवें जायतें देखलां. म्हणटूच हे म्हजे कांतार हांव चेडवांक भेटयतां. आयकात म्हजे कांतार, हांव कितें करूं, वॉट शॅल आय डू. देव बरें करूं. साईबा हांव कितें करूं, साईबा हांव तकली फोडूं. दूख म्हजें कोण पयस करीत, साईबा तूं पाव. तूं भियेनाका, तूं भियेनाका, तूं भियेनाका, तूं रडो नाका. तुजीं दुखां पुसून काडटा हांव तो जेजू. ल्हानपणी दूख सोंसता, मोग म्हाका रे मेवोंक ना. काजार जावं फोंडांत पडलां, सायबा तूं पाव. घर सोडटा, पयस वेता, म्हजें तोंड रे दाखयना. अशेंच चिंता रे जायते फावट बोगोस म्हाका. दुडूना, गोठायना, दुवेसां न्हिदू पडोना. कोणूच ना उगडास करूं, सायबा तूं पाव. जिवीत जोड, कित्याक म्हूण रे जिवीत जोड. सायबा तूं सगलें जाणाय, म्हजी काकलूत कोर. साईबा हांव कितें करूं, साईबा
पुसून काडटा हांव तो जेजू